Welcome back. GBA demands government to frame guidelines to accept or reject suggestions for regional plan. GBA members doubt if government has opened the plan for suggestions to benefit some projects. GBA feels that government might change the eco-sensitive zones into settlement zones to profit some projects. GBA said regional plan should be planned in such a way that it does not damage Goa's identity. सरकारान कितें करपाक जाय आशिल्लें ते सजेशन्स येयला ते सजेशन्स तितून गायडलायन्स तयार करपाक जाय आसली ते गायडलायन्सा प्रमाणे ते सजेशन्स घेवपाचे काय ना हो निर्णय तांणी घेवपाक जाय आसलो. सो द गव्हर्मेंट शूड हॅव ड्रॉन अप अ गायडलायन्स टू एक्सेप्ट or reject the suggestions, but this has not been done. It was not done then and it has not been done now. So what is happening is people will send in their suggestions and the acceptance and rejections of the suggestions will depend on whims and fancies of whoever is looking at the plan. which are सांगपाचे आमचे हे की जेन्ना गायडलायन्स ना जेन्ना कमिटी ना तेन्ना कोणूय सजेशन दितलो आनी कोणाक ते कोणाचे सजेशन्स एक्सेप्ट जातले कोणाचे सजेशन्स ना एक्सेप्ट जातले हाजेर कांयच सरकारान स्पश्ट करूं ना. आमकां भंय दिसता की हे जे मार्क केल्ले इको झोन्स आसा ते काडटले आनी सेटलमेंट करतले आनी जे जशें सांगला ते प्रमाणे जे कितें व्हडले जे कोण व्हडले प्रोजेक्ट येवपाचे आसा तांचे खातीर हे चेंजीस करतले. Force convener Savio Lopez had challenged BBSM for an open public debate on medium of instruction issue. Arvind Bhattikar of BBSM has refused to debate with Savio Lopez of force on educational issues. Bhattikar feels Savio Lopez is not eligible for such debate. Bhattikar says he can debate with Smriti Irani or Manohar Parrikar, but not Savio Lopez. Force will convey a public meeting at Loya Maidan on Thursday. Debate कोणाकडे सावियो लोपिशाकडे. सावियो लोपिश कोण तो शिक्षण तज्ञ न्हय. ताची क्वॉलिफिकेशन कितें ताची पात्रताय कितें तो गव्हर्मेंट पॉलिटेक्निकांत ताणें जेवण ह्या विशयाचेर डिप्लोमा घेतला. तो बोटींचेर काम करतालो. हो म्हाका सांगतलो आपल्या कडेन डिबेट कर म्हणून. म्हाका IAS ऑफिसर म्हणून हे भारतीय शिक्षणूच न्हय शिक्षण ह्या विशयाचेर धोरण करपाचो धोरण चालीक लावपाचो मदीं मदीं धोरण बदलपाचो बी खूब अणभव आसा आनी तो अणभव आसा म्हणून हांव त्या अणभवाचेर हांव सावियो लोपिशा कडेन डिबेट करपाक सोदना. हांव डिबेट करपाक इच्छिता. म्हाका डिबेट करपाची खाज आसा खूब खोबी आसा पूण कोणा कडेन स्मृती इराणी कडेन मनोहर पर्रीकारा कडेन आनी लक्ष्मीकांत पार्सेकारा कडेन आंदोलनाचेर डिबेट करपा जाता. कितले रस्ते आडावचे कायदेशीर आडावचे काय कायद्या आड आडावचे कायद्या आड आडायल्या सरकारान कितें करपाचें हाजेर आंदोलनाचेर डिबेट करपा जाता सावियो ऑफिसा कडेन कांय प्रॉब्लेम ना. Vantakappa Lamani has been arrested by Vasco police for manhandling a senior supervisor of Mormugao municipality. Municipal staff claimed that Councillor Pascal D'Souza was accompanying Lamani. Pascal claimed that there was no violent incident reported. Lamani was just inquiring about delayed garbage collection at Mangor. Chairperson has warned saying if he will not tolerate if anyone manhandles his staff. लेबर घालता म्हणटा तशें लेबर चालू आसलें घालपाचें म्हणजे तितल्यान तो पास्कल ताका घेवन येयलो तो पूण तो भुरगो तो घेवन येयलो आनी तो डायरेक्ट येयलो तूं कितें करता म्हणालो लेबर गाडी धाडना लेबर धाडना म्हणालो आनी कितें तूं चड जालें बूथ धरलो शॉर्टकट मारलो आनी हाका मारलें आनी ओडूंक लागलो म्हाका यो दाखयता तुका यो दाखयता म्हणून. तितक्यान बाकीचे गांवान येयले आनी ताका सोडयलो म्हाका सोडयलो आनी ताका घेतलो आनी भितर रुमान घातलो. ना कोणाक मारूंक ना कोणा एकमेकाचेर कोणें साथ करूंक ना फकत तेणें सांगलें चोवपा यो म्हणलो न्ही. आयज सकाळी जो आमच्या जो शामू जो स्टाफ लेबर घालता सगळ्यांक सप्लाय करता ते सप्लाय सिनियर सुपरवायझर तो आनी तेचे कडेन पास्कल कावन्सिलर येयला आनी एक मनशाक घेवन येयला आनी धाडला आनी तो तेच्या आंगार गेला. शामूच्या हातीक हात घातला बूक उडयला काडून फाटीर थापाड मारला. एकदम वायट गजाल जाल्ली. स्टाफाक समज कोणीन सुद्दां हात लायलो बारीक सुद्दां हात लायलो जाल्यार हांव उगी रावचो ना. This connection we had registered the crime
under section 353 IPC and he is arrested. Let's take a short break. Stay tuned.